आसतली एकदम मस्त मजेत अशी आमी बी बरी आसात. तर कालचो तुम्ही बरी आज टणटणीत मा आसा. हा मा आज मस्त मजेत आसा एक बाई सारकी. आणि हो तर आज अति एक्सायटेड आसा. ताका ऑन द वे मागीर कोणी जर कॉम्पिटिशनाक मेळत तो मातसो चडच एक्सायटेड आसा. नासले जाल्यार आमकां धडयत बडयत व्हरता तो. सो आयज न्ही व्हिडिओ जसा पळय तो कालचो तुम्ही व्हिडिओ पळयलो पळय तो हांगासरच एंड केलो. जस्ट एक व्हिडिओ एंड केला आणि ताकाच नेक्स्ट व्हिडिओ जसा पळय तो स्टार्ट केला. सो माझे तोंड आणि माझी हालत इग्नोर करत कित्याक की वत पेत कसले तरी. सकाळच्यानी आम्ही 3 डेस्टिनेशन विजीट केल्या. सो पयर जो तुम्ही पळयलो जेजुरी, त्याच्या नंतर काल जो पळयला तो गणपती आणीक शनी शिंगणापूरचो आणि आता आम्ही वता शिर्डी. सो इतले सगळे भोंवता म्हळ्यार तोंड माझे जाम जाले. सो ताका लागून असली हालत जाल्या. स्किन टॅन जाल्या ती जाल्या आणि टायर्ड बी जाल्या. ते शनी शिंगणापूर जे आसा पळय ते दर्शन घेतले, थंय महाप्रसाद घेतलो, मातशी थोडीफार शॉपिंग केली. हांवें न्ही हांवें फक्त प्रसादच घेतला. आणि आम्ही आता भायर सरल्या शिर्डी वचपा खातीर. तर आता शिर्डी आयचो स्टे जो आसा पळय तो आमचो शिर्डी. सो पळोवया आयज कशें कितें जाता तें. साईबाबाचें दर्शन आयज मेळटा काय फाल्यां तें पळोवया. पावता तेजेर डिपेंड आसा आनी थंय रश कसो आसा तो. रूम बी बूक करपाचो सो ऑनलायन हांवें रूम बी बूक करूना. सो पयलीं म्हटल्यार आमी आतां फर्स्ट स्टॉप शिर्डी पावच्या पयलीं फर्स्ट स्टॉप घेतलो. म्हाका उसाचो रोस पिवपाक जाय. त्या पळय ते अशें करून घुवडावन काडून दिता पळय तो उसाचो रोस. दिसल्यार राव रे खंय मुखार मुखार म्हणनाका कित्याक लागून मेळना ते. आतां पयलीं खूब आसताले अशें दोनी वाटेच्यान पावलाक सारके आनी आपयताले. आनी आतां अशें जालां की पळोवपाक मेळना. खूब कमी जालें आतां. सगळे पयलींचे गेले. पळोवया मेळ्ळे जाल्यार थांबली, ना जाल्यार डायरेक्ट मागीर शिर्डी. सो मेळटा तुमकां कशें कितें जाता पळय ते दाखयता आनीक शेअर करता. तर आयच्या ह्या व्हिडिओनी तुमकां शिर्डी जे आसा पळय सगळें आयजच दाखयतले. भितर तर मोबायल बी व्हरपाक मेळना. साईबाबाचें दर्शन बी तें सगळें कांय शूट करपाक मेळपाना. पण भायर जे सगळें कितें आसा पळय न्हू शिर्डीचें कशें कितें रूम्स एंड ऑल सगळें तुमकां आयज हांव ह्याच व्हिडिओन दाखयतलें. सो चलत तर मेळया थोडे वेळ. जेवण बी सामकें टणटणीत आसता. आता पळोवत म्हाजे तोंडार मारपा लागलो सामकें. कितें एक फुल हाफ डे वत हांवें घेतलें म्हणटा सकाळच्यान. आता हांव घेता स्ट्रेट इस्ट्रेट चल इस्ट्रेट. जे तुमकां हांवें सांगलें पळय स्पेशल हांगासरलें जेका लागून हांव चड एक्सायटेड आसता. म्हाका उसाच्या रोसाच परस हें पळोवपाक आवडटा. सो हें हांगासर आनी तेंचे कडेन न्ही ऑर्गेनीक गोड बीन आसता हांगा दाखयता तुमकां. पयलीं हें पळोवन घे. म्हाका हें खूब आवडटा. मस्त उसाचो रोस येता तेंगेलो. फ्रेश घे मरे. हांगसर गोड आनी ते ऑर्गेनीक हांगसर तेच करतात. कशें काय गे गोड 90 रुपयाला 100 रुपये. हां हे बारकेले धर. बरस रे मस्त न्ही सारको एकदम. आनी इतलो स्वीट साखरी भशेन. ऑलमोस्ट न्ही अर्दवर रे का मायज वरभर जावपा येयला दिसता. आमी ट्रॅफिकान स्टक जाल्या. ह्या 3 लायन्यो तरी आमी न्ही अशें करून सायडीच्यान रोडा भायल्यानच्यान काडून गाडी घेवन येयल्या म्हणून तरी हांगा पावल्या. नाजाल्यार 3 लेन जावन पडलो सिंगल लेन रोड. रे एकूच गाडी आसता न्ही. ओवरटेक सुद्दां सारको करपाक मेळना. पळयात कशें लोक एकमेका माथ्यार चडटा हें करता. मातशें फुडें घे खंय पुरो आनी हे बायकवाली सुद्दां त्या सायडीच्यान बाबडे क्रॉस करपाक मेळना. इतली सारकी कट टू कट गाडी लावन आसा लोक. कित्याक घुसयता. इवन आतां लॉरीवाले सुद्दां इतली फ्रस्ट्रेट जाल्या. पयलीं स्टार्टींग लॉरीवाल्यांनी बी घुसोवपाक दिले. ते बी इतली फ्रस्ट्रेट जाल्या त्या बसून वचूं दिना. इतले सगळे गाडयो हे ते सगळे ब्लॉकां पडला.
पोया केन्ना पावता ते एक्चुअली आमचो 4:00चो टायम आशिल्लो पावपाचो बट हांगासर आतां 5:30 दाखयता आनी तुमी पळोवपाक शकता रेड बीन इसा मरून जावन आहा आनी मातशें ब्लॅक जाता काय जाण कोण न्ही रे बेजार येयला आनी एक वाटेच्यान म्हाका ह्या सायडीच्यान वत लागता पोया केन्ना पावता कशें पावता ती ट्रॅफिक केन्ना सुट्टा ते शिर्डी पावली आमी रूम बूक केलो मातशी फ्रेश जाली आनी आतां रेडी जावपा लागून आनी आतां रेडी जावन वता आमी शिर्डी साईबाबाच्या देवळान तोंड बी सकाळच्यान गडबडटा म्हागे सामकेंच तर रूम बूक केलो मातशें रूम बूक करपानी त्रास पडलो मोस्टली न्ही जेन्ना जेन्ना आमी शिर्डी येताली पळय तेन्ना ऑनलायनच करताले जालें तुजें तो ऑनलायनच करताले ऑफलायन केन्ना करनाशिल्ली बट ह्या खेपी म्हणल्यार ऑफलायन करया अशें म्हणून ह्या खेपी खुबशे अशे नवे एक्सपिरियन्स आसा जे आमकां घेवपाक जाय ताका लागून आमी खुबशे कितें नवे नवे ट्राय करत आसा खूब कितें आसा जे आमी लिस्ट आउट करून हाडला सो जशें की सगळें फुलफील जाल्यार मागीर सांगता तुमकां आमकां जे अशें करून बारीक गाडी आसता तेंचेर ब्रेकफास्ट करपाक उबे रावन खावप बी आसता पळय ह्या सायडीच्यान तसलें न्ही रे सो हांव फ्रेश जालें हांव बी जालो हेणें चेंज केलें सोमतें ताका येल्लो कलर हें लागलेलें तो स्टेन पडला 2 कडेन टी शर्टा ताका लागून ताणें चेंज केलें हांवें म्हाजें येल्लो लागल्यार बी कळपाना सो हांव मा बी हांगासर रेडी म्हणजे ती फ्रेश जाता सो रेडी जाता आनी वता टायम 7 जाली ही पळय सारकी कितल्यान दर्शन बंद गे 8 दिसता खबर ना कर तूं तुगेलें बेगी बेगीन आनी आयज शेनवार गर्दी आसा रूम बूक करपाक खूब त्रास पडले आमकां त्रास इन सेन्स 2-3 कडेन ट्राय केले आमी हेका लागून शेनवार आयतार न्ही ताका लागून आनी आयज फाल्यां आनी परवां 3 दीस हांगासर शिर्डी न्ही खूब लग्न आसा खंय ताका लागून भायले औरंगाबाद नासीक ते सायडीचे खंय लोक आयिल्ले आसा ते म्हळ्यार लग्नाचे ते बारात बी येता ते सो ताका लागून सगळ्याक तेंच्यांनी फूल हॉटेल्स बूक केल्या खंय ताका लागून खूब हें जालें आमकां सो मेळ्ळें जाय तशें एक डिसेंट हें मेळ्ळा आयले की मागीर रूम टूर बी दाखयता तुमकां सगळो सो पयलीं आमी दर्शनाक वता बट तुमकां दर्शन जें आसा पळय तें मेळचें ना कित्याक की मोबायल लॉकरान जमा करून वयतली आमी ताका लागून सो मागीर भायल्यान जें कितें शूट करपाक मेळटा पळय तें करून दाखयता इफ पॉसिबल जालें दर्शन जर बेगीन जालें जाल्यार जेवणाक वयतली हांगासर देवालें जेवण आसा न्ही साईबाबाचें थंय सो जें कितें जाता पळय शूट करपाक पॉसिबल तें करून दाखयता सद्याक तरी हांगच्यान भायर सरता आनी वता देवळाक पडवला सो बरो आसा रूम बी मागीर येवन दाखयता आतां सद्या सामान बेस तशें उडयलां आनी मा बी रेडी जाली चला या आमी वचून येता बाय वॉक आमी ह्या सायडीच्यान येयल्या सो हे पळयात हे मॉल टायप मार्ट अशें जालां पळय तें आनी साईबाबाचें हें जें आसा पळय न्हू तेजें फक्त न्ही वयलेच हें दिसता म्हळ्यार वयलेच तो कळस आसता पळय ते दिसता दाखयता तुमकां सॅटर्डे संडे असले कारणांनी रश भरपूर आसा सो रावां दिसत ना हा हे पळयात बल्ब असो बारीक दिसता पळय तो मोबायलाचेर क्लियर दिसना आतां आमी जी कितें फॉर्मेलिटी आसा पळय ती करून घेता मागीर चप्पल सरेंडर मोबायल सरेंडर मागीर सगळें हय येपा हांगा सगळें करता आनी मागीर मेळटा दर्शन जालें टायम 9:30 जाली सो हे जें मार्केट आसा पळय न्ही हांगासर इन एंड अरावंड ते आमी फाल्यां एक्सप्लोर करतली सो आतां खरेंच जायना सकाळीं ते इतले स्टेप्सां बी चडलेले पळय पांय म्हाजे दुखता आतां सारके सो हो बी टायर्ड जाल्यार खूब ड्रायव बी करपाक पडलें न्ही सो भुरग्यां खातीर ही फॅसिलिटी बीन आसा सो आमी आतां वता जेवपाक पळय खंय कितें मेळटा तें आनी मागीर फाल्यां इतली हें सगळें जें आसा पळय तें एक्सप्लोर करपाक सो पयलीं पोटाक कितें घालून घेता सो ही पळय हांगासर दोगां बसल्या आनी आमी येयली हांगासर रेस्टॉरंटाक एक हें रेस्टॉरंट आसा दिल पंजाबी उडपी रेस्टॉरंट नांव दिल पंजाबी एक्चुली उडपी रेस्टॉरंट सो ऑर्डर केला पोया कशें कितें येता तें सो एकूच आमकां बरें अशें हांगासर लागींच दिसलें सो हो म्हणपाक लागलो हें करूया एक्चुली आमचो आयज स्ट्रीट फुडाचो प्लॅन आशिल्लो न्ही रे स्ट्रीट फुडाचो प्लॅन आशिल्लो बट हेगेलें हें सगळें लायटींग आनी बरें डिसेंसी हॉटेलाचें पयलें आनी सगळें मायंडच चेंज जालें
आणि हांगासर येयला पळोवया रायस भरपूर आसा खूब कॉस्टली आसा स्टील पळोवया टेस्ट कसो आसा तो आणि अशें करून न्ही हांगासर देवळाक लागीं तेकून बी जे आसता पळय थंय प्रायस भरपूर आसता स्टींग पोटाक भूक लागल्या आनी जायना आतां आमच्या हॉटेला कडेन पावता म्हटल्यार जे कडेन आमी बूक केला थंय पावता मागीर खुबशे स्टॉल्स आनी बारीक बारीक हॉटेल्स बीन आसा स्टील हांगाच ट्राय करया आमकां पळोवया आतां टेस्ट जो आसा पळय न्हू तो कसो येता तो रश बी भरपूर आसा आनीक टायर्ड बी खूब जावचे दिसता आमी येयले तेन्ना सगळे फूल आशिल्ले आमकां बसपाक बी ना आमी जस्ट भितर पावल्या तेन्नाच कोण उठली म्हणून आमकां मेळ्ळें टेबल सो आतां पळयता कशें येता तें जेवण तुमकां रिव्यू दिता नेक्स्ट टायम तुमी केन्ना येयल्यार तुमकां बी बऱ्या पडटलें न्ही म्हणून आनीक रिव्यू जो आसा पळय तो मागीर दिता एक्चुअल आनीक रुमार पावले की मेळटा तुमकां तुमच्या वांगडा आयज खुबश्यो गोश्टी शेअर करपाच्यो आसा तेका लागून चलो मिलते आहेत सो चलात मेळया थोडे वेळ डोसा तू जेवण व्हडलो माझ्या आवडला हां केदो व्हडलो पळय कितें येयला डोसा वांगडा बेडशीट अशें कितें येयला डोसा वांगडा चटणी अरे कसली 2 तरी चटणी आनी पॉपकॉर्न सांबार आसा सांबारा कटोरी हांगा शिफ्ट कर कितलो व्हडलो डोसा मोड मरे डबल फोल्ड मारा तसो आनी सांबार असो शिफ्ट कर खावपाक शिकयता का म्हणटले तुमी आतां सालाड येयला आमगेलो आनी आमगेली कितें रे दिल पंजाबी स्पेशल थाली इतली हां हे पळय सरे वा वा भरपूर आयटम आसा मरे टेस्ट कसा ओके लायक का बरें आसा एकूच म्हणल्यार रेड चटणी सांबार आनी व्हाईट चटणी हे आमगेले हां मा आनी हांव खातले दोगां मस्त न्ही मस्त न्ही टहलते हाय आयस्क्रीम बी खाता हांगा शिया हे बरें आसा न्ही हॉटेल पडवला तर दर्शन जे आसा पळय ते जालें आमचें आनी देवाक पांय पडून जेवन बिवन न्ही आमी आयली घरा न्ही रुमार घरा हय घरा जेवन बिवन आमी आयली रुमार तर आयज इतली टायर्ड जाल्या तुमकां सांगता विचारूं नाका भरपूर टायर्ड जाला आयज सामकें अशें न्हिदून पडलें न्ही फाल्यां आनी कोणेच उठोवपाक नाका 11-12 उठपाचें अशें दिसता सारकें फर्स्ट थिंग म्हटल्यार आयज सकाळ फुडें जेजुरीची जी स्टेप्सां क्लायंब केल्ली पळय न्हू तेका लागून पयलीं म्हटल्यार टायर्ड जाला पांय बी दुखता अशें मातशें आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार ट्रॅवलिंग करून इतलें टायर्ड जालें ना ट्रॅफिकांक आयज पळय इतलें टायर्ड जालें सारकें कितले टायम उरले रे आमी ट्रॅफिकान शनी शिंगणापूरच्यान येतना 1.5 वर तरी आसतलें हां 1.5 hour तरी उरले आसतले आमी मायजूच म्हणल्यार जाता सामके ब्लॉक कंटिन्यू कितले किलोमीटर आसतले रे सामकें मायज दिसता 5-6 किलोमीटर तरी गाडी हालत ना लास्ट मागीर अशें गेले म्हटल्यार कशें खबर आहा 4 लेनाचो रोड ओल्ड अशी हायवे सामकी न्यू हायवे ना सो ओल्ड अशी मातशी हायवे हेजे 4 लेन रोड 2 ते सायडीन 2 हे सायडीन सो 3-4 सुद्दां 3 गाडयांचे 4 व्हिलर हेवी व्हेकल्स आनी चौथी लायन जी आसा पळय ती 2 व्हिलराची सायडीन इतले हें केलां खबर आसा हॉटेल्स रेस्टॉरंट जे आसता पळय तेंच्या दारांतल्यान पेट्रोल पंपा वयल्यान अशें करून गाडयो काडून आमी येयल्या लोक आनी आमी थोडी जाणां लॉरी बस बी थंयच आसलेल्यो थोडे जाणांन आनी अशें गाडी काडल्यार विचारूं नाका एक टायर वयर रस्त्यार एक टायर सकयल असं करून खूब बेजार येयला आयज आनी कितें जाता फूल कंटिन्यू ट्रॅवल करपाक पडलें न्ही व्हडलें दिसना अशें करून ट्रॅफिकांतल्यान गाडी काडप मागीर चलोवपी मेन मेळचे तेन्ना आमी बी इरिटेट जाता इतलो बेजार आनी तुमकां तर खबरूच आसा
आता कशें आसता आमी आतां खंय आमी सुद्दां इवन गोंयांक सुद्दां भायली गाडी भायली नंबर प्लेट दिसली न्हू अंडर एस्टिमेट करतात. सो हांगाय तशेंच जाता, ना कोण गाडी भितर घालपाक दिता ना कोण गाडी भायर काडपाक दिता. म्हळ्यार सगळ्यो हांगा महाराष्ट्रा पासिंग आनी आमची GA पासिंग नंबर प्लेट पळयता, हॉर्न मारता, मागीर गाडी काडनाका आपूण घालता अशें तशें तें आनी सगळें आसता. सो ताका लागून चड इरिटेट बेजार येयलो सामको आमकां. सो अशें करून करून लास्ट आमी 2 वरां 1.5-2 वर सुमार काडले. 4 पावपाचें आशिल्लें आमी एक्चुली शिर्डी 4 पयलीं. सो 6 सुमार पावलीं. सो नंतर दिसता न्ही रे, 6 नंतर कितें तरी पावली आनी इतली ट्रॅफिका जाम जाली. आनी तुमकां सांगता धुल्ल विचारत नाका. एक्चुली AC ऑन आशिल्ली कारचे, विंडोज जे आसा पळय न्हू ग्लासीस ते बंद आशिल्ले. स्टील धुल्ल आसा सामको आनी गाडी बीन तर पळोवपाचीच ना. कोण म्हणचे ना आमची गाडी म्हण, आमीच म्हणणं अशें हें करता की आमची गाडी आनी इतली चिखलाची काय म्हणून सामको धुल्ल इन सेन्स एक लेयर बसून तसंच करून दार बी मारता कसं करून देंवता पळय तसो देंवता इतलो सारको. सो खूब हें जालें आयज आमकां. बेजार येयलो मेन म्हटल्यार ट्रॅफिका लागून. आनी तेज्या फाटल्यान दर्शनाक गेली आमी तेज्या फाटल्यान हांगा येयली रुमाक लागून. तर रुमाक लागून उठाबश्यो इन सेन्स 1-2-4 कडेन भोंवपाक पडलें आमकां. कशें आमी एक्चुली पयलीं न्ही ऑनलायन बुकींग करतालीं, पयलीं प्री बुकींग आसतालें आमचें, बऱ्याक पडटालें. डायरेक्ट लोकेशन मारलें की हांगा येवन पावतालीं आनी रूम बी बूक आसताले न्ही. सो आतां सोदपाक पडलें ह्या हॉटेलान. म्हळ्यार आमकां एक एक्सपिरियन्स असो करपाचो आशिल्लो की कशें आसता अशें म्हण सगळ्यात कितें ना कितें एक्सपिरियन्स करपाकूच जाय. तर ह्या खेपी आमच्या लिस्टार एक्सपिरियन्स करपाच्यो गोश्टी खुबश्यो आसलेल्यो. सो आमकां ऑफलायन बुकींग बी करून करपाचें आसलेलें हांगा शिर्डी स्पेशली. आमी भायर खंय करताच ते करताच हांगाय बी करया म्हटलें. एक्चुली हांगा ऑप्शन्स भरपूर आसा न्ही, बट आयज लग्नां भरपूर आसले कारणान रूम जे आसा पळय ते फूल आसा. एक हॉटेलच बूक केलां. आनी एक्चुली सारकें तेंचें आमी आतां दर्शनाक गेल्ली पळय आनी खूब आमकां अशें न्यूली ब्रायड्स बी मेळ्ळीं जे म्हळ्यार लग्न जावन रोखडेच हांगा दर्शनाक बी येयलें तशी बी नाशिल्ली. सो सेकंड थिंग तें बीन जालें तेका लागून बी चड हें जालें. आतां टायम कितलो जालो रे? 11 जावन गेली. 11:19 जाली काय खबर ना. हांव म्हणटा 9 बी जाल्यार आसतली म्हणून. 9:30 9:15 खंय इतल्या भायर सरले न्ही आमी दर्शन घेवन. सो दर्शनाक गेल्ली आमी. सो थंय बीन खूब वरभर वेटिंगाक उरली. वेटिंगाक इन सेन्स हॉल आशिल्लो आनी हॉलाक बसपाचो अरेंजमेंट आशिल्लो. सो थंय वेटिंगाक उरली. थंय बीन बट ओके फायनली दर्शन बी बरें जालें. फक्त एक की आमचे साईबाबाचो प्रसाद जो आसा पळय ना म्हटल्यार जेवण जें मेळटा पळय तें आयज जेवना आमी थंय. आनी वचपाक परत इतलें हें नाशिल्लें, लेटूय बी जाल्लो न्ही. आतां येयल्या चेंज बी केलें सगळें जें कितें हें आशिल्लें पळय न्ही कपडे बिपडे काडले. म्हळ्यार आतां काडलेले आसा ते जाग्याचे जाग्यार दवरले. फाल्यांचे थोडेशे कपडे बी लागीं करून दवरल्या कितें घालपाचें कितें करपाचें तें. आनी हो म्हाका सांगता फाल्यां बेगीन उठप ना खंय 10-11 उठप खंय. थंय डस्ट असला लागतलो तुगे माथ्या. 10 बी उठप खंय न्ही रे? 8 ओके. आनी राती म्हाका न्हीदय बी पडना. अशें जाता न्ही प्लेस चेंज जालें की न्हीद बी पडना. सो म्हागेलें तशें जालें राती न्हीदूच पडना. कशें हेवटेन परतता तेवटेन परता. हो बीन कुजू बुजू करता. मा एकली मातशी न्हिदली ती खूब टायर्ड जालेली. आनी आतां बी पळय थंय न्हिदल्या पळय म्हाका दाखयना कधी पांगरण बी न्हिदल्या. व्हिडिओ पळयता केन्ना गे आयज कसलो रेशादो मसाला रेसिपी व्हिडिओ पळयता. काल घातलेलो गा हांवें. काल बी घातलेलो हांवें व्हिडिओ. काल कसलो घातलेलो रे? तूं पळयतालो न्ही रे काल कसलो म्हाका बी याद ना. सो काल बी घातलेलो. आयज फाल्यां डेली आसा व्हिडिओ. डेली घालतले. ऑलरेडी शेड्यूल केल्ले आसा. 1-2 व्हिडिओ जे आसा पळय ते शेड्यूल करून हाडलेले हांवें घरा कडेन. आनी आतां थोडे अशें करता राती बीन ही दोगांय न्हिदली हांवें मागीर लेट म्हटल्यार रावून व्हिडिओ एडिट अपलोड केला. अशें दीसभर एन्जॉय करपाचें ट्रीप एन्जॉय करपाची. बट मागीर रातचें जें आसा पळय न्हू कामाचो टायम कामाक बी दिवूं जाय. सामकेंच 8-8 दीस सुटी घेतली म्हणून जायना न्ही. तेका लागून व्हिडिओ रातचे एडिट अपलोड करता हांव डेली. मागीर फाल्यांचो व्हिडिओ आयजूच एडिट अपलोड करून दवरता. सो आतां बी म्हाका तें बीन काम आसा. ऑलरेडी 11:30 जाल्ली आसा. म्हाका कितली न्हीद येता आळस येता सारकी. स्टील म्हाका ते एक व्हिडिओ एडिट अपलोड करपाक जाय. हो रावला. हांव केन्ना म्हाजो व्हिडिओ जो आसा पळय न्हू न्हिदलो रे व्हिडिओ जो आसा पळय तो बंद करतलो आनी हो हांगासर TV म्यूट करपाक लायला तेका. ते लायतले काय म्हणून मुवी पळयता खंय तरी दबंग 3. सो चलात आयचो व्हिडिओ जो आसा पळय तो हांगाच एंड करता आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक फाल्यां असोच आनी एक नवो इंटरेस्टिंग असो व्हिडिओ घेवन.
माझे वेकेशन सिरीज घेऊन. तो मेरेन माझे व्हिडिओ असेच पळयत रावात. व्हिडिओ आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाका. चॅनलाचे नवे असेल चॅनल बी माझं सबस्क्राईब करा. चलात मेळया फाल्यां. तो मेरेन थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. आयज उठू ना रे. हो रे न्हिदलो. टीव्ही चालूच. टीव्ही कोणाला येईल तर. चलो हांव तांकां दाखयता तितून हांव मातसो व्हिडिओ एडिट अपलोड करता. ओके बाय बाय. मग टीव्ही कोण बंद करतलो. चलो.